नमस्कार, येवकार तुमकां. आमी सद्या आसा वाळपय सत्रांक हांगासर. हांचे खास कारणान ते म्हणल्यार गोंयांत जेन्ना भाजपान सुरवात केली इलेक्शन कॅम्पेन इलेक्शनाक लडपाची, ताच्या उपरांत काही वर्सां उपरांत 1994 गोंयांत चार आमदार निवडून आले भाजपाचे. ते म्हणल्यार पणजेच्यान मनोहर पर्रीकर, मडकयच्यान श्रीपाद नायक, वाळपयच्यान नरहर हळदणकर, चवथो आसा तो मडगांवच्यान दिगंबर कामत. आयज आमी अशे आमदार उलयता तो म्हणल्यार नरहर हळदणकर, जे 1994 फस्ट टायम गोंयांत जेन्ना चार आमदार गोंयांत निवडून आले तेतूंतलो एक आमदार तो म्हणल्यार नरहर हळदणकर, जे वाळपयच्यान निवडून आयले. ते सध्या कितें करतात ते आमी जाणून घेवपाक खास आमी सत्रांत आयल्या. बट आमी आमच्या बरोबर ते आसा, सो तेंचे कडेन आमी आतां उलोवया की ते सध्या करतात कितें आनी सध्या तेंचे वेवसाय कितें आसा. 1994-1999 पासून हांव आमदार आसलो वाळपय मतदारसंघात. त्या नंतर 2002-2007 पर्यंत डेप्युटी स्पीकर म्हणून मनोहर पर्रीकर जे आमचे मुख्यमंत्री आसले तेन्ना तेच्या वांगडा काम केल्लें आसा. आनी त्या नंतर मागीर मातशें तिका बायपास बी जाली म्हाका 2003 तेन्ना. हांगासर फेसिलिटी नासली गोंयांत. मागीर बेंगलोर म्हाका येयलो आनी बायपास थंय करून हाडलो. आनी त्या पासून मागीर हांवें चिंतलें की आनी फॅमिलीन म्हणाली आनी तें राजकारण चड नाका म्हाका, की हेल्थी बरोबर ना आनी ते गोश्टी चड त्रास घेवं नाका म्हणून. सद्या आमी तो धंदो पारंपारीक धंदो काजू वेवसाय आसा तो करता. आनी आमी त्यानंतर आमी काजुलांना बॉटलिंग म्हणून काजुलांना बॉटलिंगूय चालू केलें. आनी गोंयान आमी सद्या आमचे बरें काजुलांना कॅज्यू फेणे आसा, ताका बरो डिमांड आसा. 1973 73 कळ्ळें, जेन्ना आमचो बापूय एक्सपायर्ड जालो तेन्ना वाळपय येयलो. हांव तेन्ना सेंट जॉर्ज कॉलेजाक वयतालो, ग्रॅज्युएट जाल्लो. कितें हांव घरा येयलो, घरा येयलो म्हणटकूच तेन्ना बापूय आमचो परत मातशें दुयेंत जालें. दुयेंत जालें त्यानंतर ते एक्सपायर्ड जाले म्हणटकूच मागीर तो सहज धंदो म्हाजे कडेन येयलो. आमचे वाळपय ताब्यार म्हणून आसले, बार आसले तेन्ना, ताब्यार काजू फेणे अशे विकताले ते आसले. हय, आनी हो धंदो आमचो पारंपारीक धंदो. आतां न्हू, पृथ्वी टामा पासून आमचो बापूय पावणे हाडटालो. आनी अश्यो आतां खूब जाणां आसा तशें नासले, थोडेच आसले. एक म्हणजे म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 1961 जेन्ना आमचे स्वातंत्र्य जाले, आपले गोवा लिबरेशन जालें, तेन्ना आमचो बापूय वांत्या ही पावणे, वांत्या परबल म्हणून पावणे हाडटालो सोऱ्याची. कळ्ळें, 1962-63 अशी एक्सायज ड्युटी एक्ट लागलो 64 तेन्ना पासून पळयता तेन्ना. तेन्ना आमी बारीक न्हू. आनी हो पारंपारीक धंदो हो कितें आसा, धंदो करूंक केलो म्हूण कांय ना, धंदो करचो करलो धंदो करचो बरो करचो तशें कांय ना. कळ्ळें, मनशान इमानदारपणां रावपाचें, फटींगपणां करूंक जायना असो म्हाजो जालें हिशोब. आनी हांव बाकीच्या हितूरूय सोशल एक्टिविटीन भाग घेतलेलो. तेन्नाचे आमी आमदार जावच्या पयलीं जेसी लायन्स हे हितूरूय भाग घेवन सोशल एक्टिविटी चालू जाल्यो. त्या भायर आमी वाळपय एज्युकेशन सोसायटी म्हणून आमची आसा हांगा हनुमान विद्यालय, तेचो सद्या हांव चॅरमॅनूय आसा आनी फावंडर मेंबरूय आसा तेचो. आपलो धंदो सांबाळून सगळें करून हें करचें पडटा. कित्याक राजकारण म्हणजे कितें आसा तें सदांच उरतलें अशें नासता. कितें हो पारंपारीक धंदो आमचो आसा. आनी सोरो आमचे कडेन कितें जालें, काजू फेणी बी आमचे कडेन खूब स्टॉक उरूंक लागलो. आनी तेन्ना म्हाका दिसलें की एक आमी बॉटलिंग जर चालू केलें, पॅकिंग जर चालू केलें जाल्यार बरें मार्केट गावतलें. त्या प्रमाणे आतां कितें जालां, गोवा हो ट्युरिजम जाल्लो आसा आनी ट्युरिजमान खूब शॉपां जाल्लीं आसा आनी लोकूय भायर ट्युरिजमूय येता आनी लोकांक काजू आवडटा. कित्याक गोंयचें एक ड्रिंक हेरिटेज ड्रिंक म्हणून एक जालें. आनी आतां काजू फेणेंक GI बी हें गावलो, तें गावल्लो आसा. ताका लागून एका इम्पॉर्टन्स आसा. सो आतां तुमकां आतां तुमी पारंपारीक धंदो चालू आसा. सो तुमी आतां पयलीं बायपास ऑपरेशन 2003 केलें म्हणटा, ताच्या उपरांत आतां तुमी फुल्ली फीट दिसता. सो परत तुमच्या राजकारण येवपाचो विचार कितें आसा, कारण तुमी भाजपान अजून तशें पयल्यार सक्रीय आसात. ना कितें आसा, आतां कितें आसा, आतां म्हाका 73 जाली, 73 म्हाका 9 आतां मेचे 9 म्हाका 1950 म्हणजे 74 चालू जातलें, 73 कंप्लीट जालें. कळ्ळें, आनी राजकारणांत वचपाचें ना. समाजांत कितें आसा, एकदां राजकारणांत येयलो की समाजाचे लोक येतात, आपलीं कामां जावंक ना, यो जावंक ना, आनी कितें जावंक ना अशें लोक म्हणटात. कळ्ळें, म्हणटकूच कितें आसा, पूण थोडें तरी तेंचें आयकचें पडटा. कित्याक लोकांनी जेन्ना आमकां निवडून दिलें, एक ना न्हू दोनदां दिलें, तेन्ना लोक आमचे कडेन इमानदारपणान येता आनी सांगता की अशें बाबा आसा मातशें सांग तूं आनी कितें. त्या प्रमाणे कोणाक तरी सांगपाचें कितें करपाचें इतलें काम करता आमी. हांव जास्त जबाबदारी घेना, कित्याक आतां एज जाल्ल्या कारणान तें जायना वचपाक येवपाक, तें जायना. आतां घरचो धंदो हांगासरलो आसा म्हणटकूच तें आपलें करपाचें. सो आतां 24 इलेक्शन लागीं तेंकलेलें आसा, सारकें डेटू डिक्लेर जाला. तुमी बी अशें भाजपा खातीर काम तुमचें चालू करता, तुमकां कितें काम भाजपा भारतीय जनता पार्टी काम चालू उरतलें.
अशें आमचे कडेन पार्टी बाकीच्यो बी पार्टी येवन आमकां रिक्वेस्ट करून पयलीं सांगताले यो तूं आनी कितें तें. आमी सांगलें ना, आमी एकदां बीजेपीचे बीच भितर प्रस्न दुसरो ना. मागीर फाल्यां कँडिडेट कोणूय बीजेपीचो आसलो तरी जायत जाल्यार आमी ताका मत दिताले. आतां आमचे श्रीपाद नायक परत पात्र सव्वे फावटी ताका आतां तिकीट दिल्ली आसा. गोवोरमेंटाचें कितें आसा ताका उबो केल्या कारणान आमी ताका मतां दितलेच न्हू आनी तेज्या वांगडा भोंवतले बी. श्रीपाद नायक एक बरो सज्जन मनीस आसा. तो हे आशिल्ले वाळपेचे आदले आमदार नरहरी हडणकर. ते म्हणटा की आपलो पारंपारीक वेवसाय आपलो चालूच आसा, राजकारणांत अजून येवपाचो परत विचार ना आपलो, पूण भारतीय जनता पार्टी खातीर आपूण सदोदीत आसतलो आनी तेंच्या भारतीय जनता पार्टी आपूण सदांच काम करतले आनी आपल्या दुसऱ्या पार्टीन खंयच वचपाचे आपले विचार ना. सो अशा तरेचे जे आमदार आदले वाळपेचे नरहरी हडणकर ते आपल्या वेवसायांत व्यस्त आसा आनी भाजपा खातीर ते लास्ट पर्यंत आपले भाजपाक समर्थन तेंचे आसतले. स्टुडंटा खातीर सत्तरीच्यान रुपेश राऊत.